In the last 5 years, around 25,000 crores rupees were spent on roads, bridges, and other infrastructure in Goa. However, the government has neglected the state's rural health system, leaving it in a dire condition. In the report dated 31st March 2022 given by the CAG, it has pointed out serious errors in the health management system of Goa. Although the period of CAG's report is 2022, it has been found in Herald TV's survey that there has not been much difference in this situation in these 2 years. In the recently concluded assembly session, the Chief Minister presented the report of the CAG in the House. In this report, serious concerns have been expressed about the rural health situation in Goa. According to CAG's report, Goa did not have a human resource policy for primary health institutions. There were vacancies among doctors, nurses and paramedics to the extent of 17.5% in North Goa district and 17.9% in South Goa district under primary health care, and to the extent of 20.24% in North Goa district and 18.75% in South Goa district under secondary health care in the state. GMCH had shortfall of 51% of doctors' medical officers despite being the only tertiary hospital in the state. Vacancy of doctors ranged from 18.18% to 81.25% in the super speciality departments of GMCH. ASHA workers who were the key healthcare personnel at grassroots level were not recruited in the state. Is there any change in 2 years? To find the answer, we decided to visit the health centers in Sange Taluka to assess the current healthcare situation in rural Goa, and what we discovered was a shocking and alarming reality. The lifeblood of any community lies in its ability to care for its sick, yet in Sange, this essential service is hanging by a thread. Across the taluka's primary health center, its 10 sub-health centers, and the rural medical dispensaries, only 3 doctors are available to serve the entire population. These overburdened physicians rotate between the various centers, their schedules stretch thin, leaving many facilities unattended for much of the week. Amasa velle sange hanga ani tumi je majya fatlan poyta te javna sa velle che sub health center ani teji tumi paristhiti pohu shaktat he poyat hi je asa dhod kosrolele asa ani vair poyat ji kaam asat kami asat nale asat tashech vashe asat ते पडपाचे बेतान असतात आणि ते कोण केन्नाही हांगा कोणी समज पेशंट येयलो जाल्यार तेजे पडपाक शकतात. तसे ही सायडीच्यान पडलेले असतात, कोसळले असतात, सगळे नळे जे असतात पडलेले असतात ऑलरेडी सकल. आणि ही जी एरिया पळयात ती सगळी हांगा हेल्थ सेंटर हे खंय तरी निवळ असपाक जाल्लेले, पूण सगळीं झाडां आणि पेशंटाक येवपाक सुद्दां हांव पळोवंक शकता. वाट सुद्दां उदकान खणून गेल्ली आसा वाट, आणि सगळे झाडां आसा हांगा अजून परत खंय तरी निवळसाण दिसून येना. तशेंच लोकांचे म्हणण्या प्रमाणे हांगा जी दोतोर आसा ती सकाळची 9 ते 12 म्हळ्यार आसता आणि आठवड्याक 3 दीस आसता. आणि पळोवंक शकता ही जी परिस्थिती आसा ही हेल्थ सेंटराची वेल्ले ह्या गांवांत आसा. आम्ही सेंटरां वचना, आमकां कितें जालें आमी सावड्ड्या नाल्यार नेतुले वयता. नेतुले आमी कितें करता, दोतोर येता म्हणून आमी रावता, पळयल्यार दोतोर येना जाल्यार आमी दनपर बशीर आमी घरा येता. वयल्यान थंय आमगे दिसवडा गेलो, आमकां थंय च्या पिवपाक आमकां थंय 50 रुपया गेले. दोतोर मेळनासतना करनासतना मागीर दुसरे दिसा घरा कडेन येवन आमी दुसरे दिसा सकाळीं परत आमी सावड्डे वयता. सावड्डे वचून एक कामतीगेर वयता जाल्यार शेड घराक वयता जाल्यार कोणागेर वचून तरी आमी चेक करता आनी मागीर आमी येता घरा. आतां हेल्थ सेंटरा कित्याक वचना तुमी सब हेल्थ सेंटरा? ते असले असता कोण नर्स पळय कोण येता ते असले असता जाल्यार काय फायदो ना वचो न्हू तशें करून. आनी केन्ना दोतोर येयला आमी चेक करता, हांगा केन्नाच म्हयन्या एक फावटी दोतोर येता. आनी हांगा कितें बालवाडी कितें दोतोर येयले जाल्यार गेले जाल्यार थंय कांय मेळना आमकां. आनी कितले येता ते नर्शे येयले जाल्यार आठवड्या कितले दीस येता ते कितें येता ते सारकी खबर ना. सद्द्या 2 दीस 3 दीस कितें पावता दिसता ती म्हाका सारकी खबर ना. जाल्यार तिणें कितें दिलें जाल्यार कोणाक दिता खबर ना. म्हळ्यार हांवें एक सातीच्या भिण्याक गेल्लें म्हळ्यार बाय आपल्या कडेन कांय ना म्हणपा लागली. केन्ना गुळी बी कोणाक दिता खबर ना, शरम ना म्हणपा लागली. मागीर हांवें एक दीस गेल्लें. कितल्या येता ते सकाळच्यान? कितल्या सकाळची 8 बी पावता ती, 8-9 पावता. 11 बी केन्ना भायर सरून येता ती. फूल दीस दोतोर ना? ना फूल ना, सांजे ना ती. सकाळीं 8-9 पावता ती हांगा, केन्ना टायमींग ना ती गेलो. आनी इमर्जंसी जाल्यार कितें करता तुमी? कोणाक कितें मोठें दुयेंत जालें जाल्यार? मोठे दुयेंत जाल्यार आमकां वयर वचून आमकां फोन करचें पडटा आनी नंबर आसलेल्या फोन करपाचो. तेवटेन फोनाचें हें ना आमकां, रेंज ना. हांव कोणा कडेन आसल्या कडेन आसा फोन जाल्यार ना जाल्यार पयशे काडपाचें. हें सरकारान आमकां हॅल्प करपाचें. सरकार खंय हॅल्प करता? मत्ता टायमार येता, मत्त म्हाका घाल म्हणटा. कसलें अर्जंट काम आसलें तें करपा सोदना. बाबा मातशें कर, हांव मातशें त्रासान पडलें म्हळ्यार कोण करपा सोदना. कोण करता काम करून जाता तूं कित्याक गेल्ली आमकां सांगपा न्हू अशें उलयता.
The challenges facing Sange extend beyond emergencies. For those with chronic conditions like diabetes, regular treatment is a struggle. Patients needing daily insulin injections often have to travel great distances, sometimes as far as Kepe or Margao's South Goa District Hospital to receive care. The journey is not only physically exhausting but also financially draining, with many families unable to afford the repeated trips. हांव आसा केवणा जें सब हेल्थ सेंटर आसा थंय आनी पळय ते बारीकशे शटरांक हें हेल्थ सेंटर आसा पूण शॉकिंग म्हणल्यार हांगा एकूच दीस दोतोर आसा आनी तोय बी ब्रेस्तारक पळोवं शकता हांगा हो बोर्ड मारलेलो आसा पळय एकूच दीस हांगा दोतोर आसा बाकीच्या दिसांनी नर्स आसता पूण लोकांची कागाळ आसा की नर्स म्हणल्यार दोतोराची गरज आसा 24 वरां आनी रेगुलर आठवडभर पूण नर्स कितें करूंक शकता आनी लोक कागाळी करता की इन्सुलीन सादे इन्सुलिनाचे इंजेक्शन पसून अवेलेबल आसा तांकां केपें वचपाक पडटा आनी केपें पसून अवेलेबल ना जाल्यार तांकां मडगांव धाडटा अशी तेंची कागाळ आसा म्हयन्याच्या कमी कमी म्हणल्यार 25 दीस तें बंद आसता कोण आसना एक वेळार म्हाका हांव पळय डायबिटीज पेशंट म्हाका समज जर हांव डायबिटीज घेवपाक वयता जाल्यार कोण आसना आमकां त्यो प्रायवेट फार्मासी वचून त्यो हेल्थाची गुळी घेवची पडटा दुसरें प्रेशर कोणालो समज वाडलो जावं देंवलो हो चेक करतलो जाल्यार थंय कोण ना हांव म्हणटा की विश्वजीत बाब राण्याक आरोग्य मंत्र्याक सांगूंक सोदता की बांबोळे तुवें बरें केलां हांव ना म्हणना पण हांगा जें पळय कितें चलता भायर खेड्या गांवांनी मतदारसंघांनी जी पळय हेल्थ आसा आमची हेल्थ चड आमकां पडला कारण आमकां हें लागीं आमचें घर लागीं आमचें गांव लागीं म्हाजे खातीर न्हू की आख्ख्या लोकां खातीर हे हेल्थार सुविधा ही बरोबर दवरपाक जाय बरें दुसरी तेंगेली ती पळय 108ची गाडी आहा ती त्या टायमार युरीन बाबान दिल्ली तेन्ना युरी रावलो तेन्ना कमी म्हळ्यार 20 वर्सां दिवपाक आतां ते हेल्थाचे एम्बुलंसाक मदो फोन केलो टायमार फोन लागना तेंकां पेशंटांक तरपडटा पेशंटाक हांगा मरपाक वेळ आसता आनी तो जेन्ना आप जाता पेशंट तेन्ना एम्बुलंस पावता आनी हांगच्या येवन पावचे पयलीं तो वयता म्हणजे हेका कारण मत कोण सरकार हे हेल्थ मिनिस्टराक बाबा विश्वजीत राणे सांगता की तेणें सांगे मतदारसंघाच्या केवण गांवां रिवण पंचायतीच्या गांवां भितर तेणें लक्ष मारपाक तेंगेले दोतोर नाल्यार कोणाक सर्वे करपाक धाडचें हांगा चलता कितें कोणच ना दार शटर बंद तें बंदच फक्त ब्रेस्तार आसता अशें जावपाक जायना सर्वीस ही हेल्थ सर्वीस ही सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी बरोबर मेळपाक जाय आज मोदी सरकार मोदी पीएम म्हणटा साहेब आमगेलो की आमी प्रत्येक स्टेटीक आरोग्या खातीर मनशाक सगळी सुविधा आमी दिता तुमी जर सगळी सुविधा दिता जाल्यार ही हेल्थ कित्याक बंद करता तुमगेली ती चाल दवरा न्हू Residents have repeatedly voiced their concerns, but their pleas have largely fallen on deaf ears. The few doctors and nurses in the region are overworked frequently, doubling up on duties, and the strain is beginning to show. Despite numerous requests for additional staff and better facilities, little has been done to address the crisis, leaving the people of Sange feeling abandoned by those meant to protect them. आमची रिवण पंचायतली वडली पंचायत 5000 पॉप्युलेशन तेक एक हेल्थ सेंटर आमला लॉज दिसपाची इतली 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 वर्ष झाली हांवें 4-5 वर्स पयलीं एक काडलो तो इश्यू पूण तेजें कांय एक्शन जालें ना आनी आतां बांदपा आसा तेजें सुद्दां अपोज आसा ती प्रॉपर्टी की ती अपोज करता आनी हांव दिवपाक शकता पूण म्हागे घर रिवण गांवासान 15 किलोमिटर पयस आसा हांव प्रॉपर्टी दिवपाक शकता पूण म्हागे घर 15 किलोमिटर पयस आसा पूण खंय तरी गोवोरमेंटान एक लक्ष घालून हेजेर हें करचें आनी वेल्ली सालजिणी थंय लोकांक कशें हें करपाक तें म्हाका खबर ना थंय तो प्रॉब्लम आसा एक बेजीक हेल्थ फॅसिलिटी समज आमची गोवर्मेंटाच्यान दिवपाक जायना जाल्यार हो गोवर्मेंट एज अ फेलियर हांव म्हणटा The shortage of permanent doctors and other healthcare workers is currently the most significant challenge for the state health department. A report by the CAG has revealed that as of 31st March 2022, over 500 positions for staff and officers remain vacant in the state health department. Of the 508 sanctioned posts in the district health service, only 360 have been filled. Similarly, the CAG report highlights that in GMC,
only 262 out of 650 sanctioned posts were filled by the end of 2022. Although the situation has seen little improvement over the past 2 years, it is not fulfilling the requirement. Opposition party leaders also voiced their concerns about the state's healthcare situation during this year's monsoon assembly session. Hello, Speaker, sir. The working of the health ministry has a direct connect and a bearing on the quality of the life of the people. Anik, with the amount of private hospitals being unaffordable, especially our PHCs, I believe you need to have reasonable, good facilities. Amgele 62 years of after liberation through our CHCs, je 100 hai, जाऊ PHC जे 24 आहे, सब सेंटर जे 220 आहे, RMD जे 33 आहे. Somehow, Speaker sir, all this needs to be updated. They are all in dilapidated condition. And Speaker sir, our health service delivered through this PHC, UHC does not show any sort of improvement. तुझ पोहपा गेलं जायचं आमक बारीक सुद्धा किती झालंय नाही म्हणजे गाव सुद्धा झालं आमक सांग्यार वसपा पडटा सांग्यार मागीर मडगाव वसपा पडटा आमचे आमच्या लोकांचीही मागणी असा की हांगा जी आमची PHC आसा पळय तिथून सब सेंटर आसा पळय तिथून आमकां लोकांची बी मागणी असा की आमकां डेली दोतोर आसचो आनी ती फॅसिलिटी बी आसची कित्याक आमकां ह्या भागांत मेन म्हणल्यार बसी सारखी आसता आनी प्रायवेट गाडयेन सुद्दां गेल्यार हांगच्यान सांग्यार पळोवपाक तुका कमीत कमी अर्द वर जाय 20 वर जाय कित्याक चड मोठो प्रॉब्लेम बी आसल्यार सामकें हें जाता तितले पयस वचप आनी ताका ताजे धोकोय आसता जिवाक ताका लागून म्हाकाय दिसता की लोकांची मागणी आसा ती आसा आनी म्हाजीय मागणी आसा की आमकां डेली हांगा डॉक्टर आसचो 108 आमकां सामके हांगच्यान फोन केले जाय एक सांग्यान नाल्यार हांगा नेत्रावळी कितले किलोमिटर हांगच्यान नेत्रावळी म्हणल्यार एक 15 किलोमिटर आनी हे सायडीन गेले जाल्यार तुका 12-13 किलोमिटर मागीर ती पावता म्हणल्यार पेशंटाक त्रास ना बरोबर त्रास जाताच आतां इतले थंयच्यान हांगचो पावता म्हणून सांगला एक 20-25 मिनटां जायी ताका लागून आमचे कडेन एक प्रोपोजल येयल्लो पूण आमचे कडेन जागा नासले कारणान कित्याक आमकां फायरान मागिल्लें की फायर स्टेशन करपाक हांगा आमी लुगार दिवचो पूण आमचे पंजाडे कडेन लुगार ना जाल्यार आमी तांकां खंय दितले तेन्ना ते म्हणटाले की फायर स्टेशन बांदलें 500 स्क्वेअर मिटर जाय आसलें तांकां प्लस तेंगेले हें दवरपाचें कितें एम्बुलंस बी दवरपाक पूण आमचे कडेन जागो नासले कारणान तो जागो दिवन आनी कितें जाता हो मोठो प्रॉब्लम कित्याक एक्सिडेंट जालो कितें जालो की सांगचे सांग्यार सावन हांगा हें येता 108 येता मातशें डिफिकल्ट ताका लागून आमी म्हणलें न्ही हांगा एक डॉक्टर आसचो एम्बुलंस खंय लागीं खंय आसल्यार बऱ्याक पडटा वेल्लेचे सब हेल्थ सेंटर पळयलें तुमी आनी आतां हांव थंयच्यान 12 किलोमिटर सकयल येयल्लो आसा दोंगरा वयल्यान देंवन नेत्रावळी आतां ही जी बिल्डींग तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हें जावन आसा हेल्थ एन्ड वेलनेस सेंटर RMD नेत्रावळी आतां 6 जाल्लें आसा सांजची आनी पळयात हें पळयात मेन दार जें आसा ताका लॉक लागलेलें आसा लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हें 4 बंद जाता आतां मोठो प्रश्न उबो रावता की 4 उपरांत हे जे वेल्लेस आजिणी हे नेत्रावळी लोकांनी कितें करपाचें मेजर कितें जालें जाल्यार कितें ऑप्शन आहा हांगा नर्सीची गरज आसा नर्स एक तरी एटलीस्ट आसपाक दोतोर नासून नर्स एटलीस्ट आसपाक जाय की खंय तरी कोणाक कितें मेजर जाय ताका ट्रिटमेंट दिवन जे 108 जे हांगच्यान 3 किलोमिटर पार्क केल्ले आसा तितूंत घालून तरी एटलीस्ट ताका मुखार ट्रिटमेंटा खातीर सांग्या सावड्ड्या मडगांव ह्या सारक्या भागांक धाडपाक शकता पूण अशें कांय दिसून येना सो हेल्थ मिनिस्टरान गंभीरतेपणे हे जे प्रॉब्लेमां आसात हे लोक जे आसा सांग्या वयले ते खंय तरी हेल्थाक लागून फाटीं आसात हेल्थ फॅसिलिटीज ज्यो आसात तांकां मेळपाक जाय त्यो सुद्दां तांकां मेळनात सो सरकारान हेजे गंभीरतेपणे लक्ष दिवन ह्यो ज्यो बेजीक नॅसेसिटीज आसा हेल्थाच्यो त्यो खंय तरी प्रोवायड Sange, with a population of around 70,000, is managed by only 3 doctors. The chief officer of Sange Health Center claims that despite the unfilled positions, they are still providing adequate healthcare services to the community. Ami sub center asat thai atavdya 31 doctor vata. Sadhaan vasna sub center acho definition tashe asa ki ek dis OPD javpachi. तरी पूण आमच्या CHOs आसात म्हणल्यार आयुष डॉक्टर्स ही एवरीडे OPD करतात थंय आनी आमचो डॉक्टर ॲलोपॅथीक डॉक्टर आठवड्याक एक दीस वता आतां पळयलां की आतां थंय कितले 108 आसात ते एरियेक आनी 108 म्हाका तशे डिटेल्स खबर ना पूण नेतुर्ले एक आसा म्हणून जाणा हांव नेतुर्ले एक आसा 108 आनी सांग्यार एक आसा ओके आतां टोटल हितून हेल्थाक कितले दोतोर आसा हांगा आमच्या PHC एक डॉक्टर आमची आसा एक डॉक्टर फोणेची डिप्लॉय जाल्ली आसा आनी एक वाडेचो दोतोर आसा अशे 3 डॉक्टर्स आसात
आता हे दोतर ते आठवड्या एकदा थंय विजिट करतात. म्हणजे कितले टायमिंग कितलं असतं त्यांचं सकाळचे आणि सांजचे? म्हणजे सकाळचे 9 ते ओपीडी सकाळचीच असतं 9 ते 1. आता आम्ही पहिला की वेल्ले गावात जे नर्सी वयता म्हणून ऐकलं, दोतर सुद्धा न्हू नर्सी वयतात आणि त्योय सुद्धा 9 ते 12 म्हणजे वयता परत येतात म्हणून. मागीर त्यांना मागीर किती करपा लोकांनी 12 पर्यंत तसे काय ना, आणि 4:30 पर्यंत असतात. पण लोकांची कागाळा की 12 म्हणले असता म्हणून ती मागे ती वयता म्हणून घरा तसे काय ना, 9 to 9 to 4:30 एक एएनएम असतात. पण किती प्रोव्हिजन असा आफ्टर 4:30 सपोज दोतोर विजिट करता जाल्यार आफ्टर 4:30 किती करपा असे किती ऑप्शन आहात दुसरं? आफ्टर 4:30 सांगणार असं नाही, हांगा 24 आवर्स सर्व्हिस असा इमर्जन्सी सर्व्हिसेस. ते बाकीचे एरिया जो असा ह्यो अराउंड 40 किलोमीटर असा आमच्या. सो तुम्ही केना डिमांड केलं की थंय बी किती तरी जाऊचे असे दोतोर उरचो म्हणून 24 आवर्स? थंय सीएचओ घाला, नी आयुष डॉक्टर घाला, आणि डॉक्टर पोस्ट असा थंय, पण तो पोस्ट लॅब्स झाला. आम्ही सगळे इन्फॉर्मेशन डीएचएसा पावयला, आम्ही सगळे पावयला. पण अजून काय रिप्लाय होणार ना? रिप्लाय काय होणार आमका? पण तुमकां दिसता की गरज आसपास अशा एरियात? हय, सगळ्यांक थंय पोस्ट असं म्हणटकीर तांकां मेळूंकच जाय डॉक्टर अशें दिसता म्हाका. आनी हांगा सगळ्यो हेल्थ फॅसिलिटीज आसा ह्या हॉस्पिटलांत? जितले पीएचसीक आसूं जाय तितल्यो आसात. आतां आमी पळयलें की 3 महिने जाले एक्सरे काडपाक कोण हांगा टॅक्निशियन ना. ना ना, टॅक्निशियन कितें जाल्लें, ताजो पोस्ट हें जाल्लो, बॉन्डाचेर आशिल्लो तो टॅक्निशियन, ताजो बॉन्ड सोंपलो म्हणटकीर ताका तो गेलो, आनी ताजो बॉन्ड रिन्यू जातकीर आमी ताका रोखडो आपयलो तेन्ना आयलो तो. पूण ऑर्डर मातशी लेट आयली ताची, पूण आयलो तो. आनी हांगा स्टाफ इनाफ आसा तुमकां? स्टाफ पोस्ट वेकंट आसात हॉस्पिटलांक, पूण तरी पूण आमी सर्विसीस दिता न्ही, आमी सगळ्यो सर्विसीस दिता. एक दीस सर्वीस दिनासतना आनी हांव लोकांक सांगता ताणी येवचें आनी सर्विसीस घेवच्यो आमच्यो, कळ्ळें न्ही? वेकंट आसून सुद्दां आमी सगळ्यो सर्विसीस दितात. आतां हांव येयल्लो आहा विचुंद्र्या, आनी हें जें पळयता हें शटर जावन आसा विचुंद्रेचें सब हेल्थ सेंटर, आनी पळोवंक शकतात बंद आसा. 12:15 जाता थंय आं, आनी आज शेनवार आसा, मे बी हाफ डे आसत म्हणून बंद आसत. पूण हाफ डे समज दोतोरांकय लागता, हे जे नर्सी आसा तेंकांय लागता, जाल्यार हेल्थ जी क्लिनिकां आसा ते ही सब हेल्थ सेंटरां ओपन करून कितें फायदो? हे लोकांचे म्हणणें आसा की तेंकां 24 वरां दोतोर जाय, हांगा नर्सी जाय. पूण सपोज सॅटर्डे संडे समज अशें बंद उरलीं आनी विकली हांगा नोटिसी मारलेली आसा ओपीडी खंय फक्त शुक्राराक, म्हणल्यार हांगा शुक्राराकूच दोतोर येता आनी तोय बी येयल्यार येता अशी परिस्थिती आसा. आतां हे परिस्थितीक जेन्ना भुरगीं बरीं ना जातात रातची, या कोणाक किडनी स्टोन जाता, या बाकीचे जे डायबिटीज पेशंट आसा तांकां कसली प्रॉब्लम जाता जाल्यार हेंचेर तांकां चॅक कोण करतलो आनी खंय वचपाचें? हांगच्यान सांग्यार वयता म्हणल्यार ते वाचतले हेजेर बी मोठो प्रश्न आसा. हांव सदां सांगता एखादे वास्तू नवी बांदली आनी तातूंत जर फॅसिलिटी ना तरी अर्थान ह्यो गोश्टी अशें जावपाक जायना. आयज नेत्रावळी साळजिणी वेल्ल्या सारक्या गांवांत जरी 3 डॉक्टर आमी इतके पेशंट जरी परत परत तपासता आनी तांकां ड्युटी शिफ्टीचेर आसा, हे डॉक्टर पावचे ना. मॅक्सिमम डॉक्टर आमी घेवपाची गरज आसा हे हांव मागतां सरकारा लागीं. आनी खऱ्या अर्थान आयज स्वताक आमदारानूय सांगलेलें की 35,000 लोक हांगा कॅटर जातले. आयज तुमी चिंतपाची गरज आसा, 35,000 लोक जेन्ना कॅटर जातात तेन्ना 3 डॉक्टर 85,000 लोकांक कशें कॅटर करपाक शकतले हो व्हडलो प्रश्नचिन्न आसा. खऱ्या अर्थान आमी फक्त इमारत बांदली तातूंत फॅसिलिटी ना, तातूंत गायनोकॉलॉजिस्ट आसतले, तातूंत डायलिसीस युनिट आसतले, तातूंत एक्सरे मशीन, तातूंत टॅक्निशियन आसतलो. मशीन आसा पूण टॅक्निशियन ना. आयज खऱ्या अर्थान जी डॉक्टर आहे बरी काम करता, पण खंय तरी डॉक्टरांक आमी बुस्टींग दितले, तांकां तरी सर्वीस बरे दिवपाक लायता, तांकांय खंय तरी आधार जो हेल्प जायो हे कळें करपाचे. आयज आमी परत परत मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करपाक शकता, हेल्थ मिनिस्टर रिक्वेस्ट करपाक शकता, पूण हेल्थ मिनिस्टर केन्ना आयकतलो? जेन्ना लोकल जे रिप्रेझेंटेटीव आहा तांणी आपली कितें गरज आहा ही ती हेल्थ मिनिस्टर धाडपाक जाय. प्रत्येक गांवा गांवांनी हेल्थ मिनिस्टर भोंवपाक शकना, पळोवपाक की हिंगा कितें जाय, सांग्यार कितें, वाड्या कितें जाय, त्या त्या मतदारसंघात त्या त्या आमदार निवडून हाडलेले आहात, त्या त्या आमदारान आपल्या मतदारसंघाचो जो रिक्वायरमेंट आहा तो सरकाराक धाडपाक जाय. आनी विश्वजीत राणे हेल्थ जो मिनिस्टर आहा हो डेफिनेटली ह्यो गोश्टी पूर्ण करतो. हेज्या विश्वजीत राणे केल्ले आहा. आयज इतली व्हडी इमारत ही विश्वजीत राणे सारख्या मंत्र्याक लागून आमकां सांग्यार प्राप्त जाल्ली आहा, पूण ती बिल्डींग बांदली म्हणून जावची ना. पूण बिल्डींगेच्यो ज्यो सुविधा आहात किंवा मॉर्ग आसतले, डायलिसीस युनिट आसतले, हिंगा गायनोकॉलॉजी वॉर्ड आसतले, रुटीन
गायनेक चेकअप असतो ह्यो गोष्टी जवळपास जाय. हा मागता सरकारा लागीन की सगळ्यांना लक्ष घालचे आणि चीफ मिनिस्टरान स्वतः लक्ष घालपाची गरज असा आणि हेल्थ मिनिस्टरान जर स्वतः लक्ष घातले जाल्यार गोष्टी जातल्यो. सुमारे आमच्या कुंभाची पंचायती पळयली जाल्यार 5,000 सुमार लोक असा आणि त्या लोकांक फकत एकूच हेल्थ सेंटर असा. तितून बीन किती दोतोर फकत आठवड्या एक फाटी असतात. म्हणजे असे दिसता की तो ज्या दिसा येतात मंगळार जावं बुधवार खंयच्या दिसा येतात त्या दिसा लोक बरं नसून पडपाचे, बाकी दिसांक बरं नसून पडपाचे. तितून फकत सिस्टरी जावं किंवा कोण आसा त्यो कांय ट्रिटमेंट करना, दोतोर ना म्हणून ती कांय करपाक शकना. प्लस दुसरें म्हणल्यार कितें आसा, आतां हांगच्यान आमकां 108 समज एक आसा भितुनऱ्यान दुसरें आसा सांग्यार, हांगा समज कितें जाल्यार 16 किलोमिटर आनी हेवटेन 12 किलोमिटर त्यो येता म्हणल्यार तो कोणाक कितें जाल्यार तो एक्सपायर जावपाचो. म्हणून कितें तरी गोवर्मेंटाचे हेल्थ सेंटर कितें आसा कोण आसा पळय तेंच्यांनी मातशी कितें तरी इनिशिएट घेवन आमकां एक दोतोर एक प्रोवायड करपाचो असो. Although the CAG report is based on data from 2 years ago, opposition MLAs argue that the healthcare system has yet to improve. During the monsoon session of the Legislative Assembly, the opposition alleged that the budget cuts were primarily affecting healthcare improvements. However, the health minister and the chief minister responded by assuring that the budget for health service reforms will not be allowed to decrease. Speaker sir, the honorable minister talks about tweaking policy with the chief minister. I'm not talking of policy, Yuri. No, you said you want to tweak the policy in general. I think you need to work on tweaking the finance. Speaker sir, I feel that... Speaker sir, just one minute. बजेट कमी केला, बजेट कमी केला पहिली विश्वजीत ऐक न्ही तू स्पीकर सर, त्यांचा इन्फ्रास्ट्रक्चर जो बजेट आहे पहिली न्ही ताजे PWD कडे प्रोविजन असा, सो बाकीचो त्यांचा बजेट जो आहे तो स्वतः त्यांच्याकडे. ऑल मोस्ट ऑफ द फील्ड most of his speaker sir the total infrastructure budget for PWD tlan tanje major repairs jikke atikke painu te karta ani otherwise GSIDC speaker sir PWD kachi kartli speaker sir charcha karuni chai pe charcha speaker sir solution nahi ek minute see tumhi baro charcha kara je health ministry ha e health ministry finance minister an starvation diet ache ghatlav gail na no चुकीचं समजा ना बरे माय आय थिंक दॅट बोथ ऑफ यू ऑल सिट डाऊन टुगेदर चा वॉट एव्हर इट इज प्लीज बिफोर द सेशन गिव्ह अस अँड वॉट एव्हर वी हॅव स्पोकन दीज आर ऑल थिंग्स नॉट इन माय इंटरेस्ट ऑफ द मिनिस्टर्स इंटरेस्ट ऑफ चीफ मिनिस्टर्स दिस इज व्हेरी सिरियस इश्यूज बिकॉज वी विल सिट जी प्रपोजल्स आता हेल्थ मिनिस्टरान सांगल्या ती खैसरूच फायनान्स मिनिस्ट्रीकडे एकूय केन्ना पेंडिंग चर्चा. The health minister frequently claims that Goa's healthcare is better than in any other state in the country. However, when comparing the urban and rural health systems, it becomes clear that the state's rural healthcare still lags far behind, resembling a pushcart in comparison. With Gaurish Sattarkar, Bureau Report, Herald TV.